आम्ही जी पक्षान आयज हेज्या व्हडलो जाला ते भारतीय जनता पार्टीमुळे जाला. म्हणून आयज आमी खंय तरी दुखवलेले आसा, कित्याक आमकांय दिसलेलें की ह्या खेपे ही जागा हो सीट म्हाका मेळटलो. पूण आतां पक्षान जे पक्षाक दिसता हो निर्णय जाला तो पक्षाच्या हिताक, तर आमकांय कळुनी न्ही कित्याक आमी खंय चुकले आनी आमी खंय कमी पडले. कारण करून फुडल्या खेपे आमी ते कमी पडपा जायना. सो तूं नाराज ना? नाराज ना म्हणजे हांव शॉकान आसा. म्हाका जेन्ना कळ्ळें की म्हाका तिकेट ना तेन्नाच म्हाका शॉक तातूंतल्यान भायर सरूंक ना वचून म्हणजे कितें जालां. पूण मुख्यमंत्री आनी तो तेय ना, सो ते हेतूंतून आमी तांचे कडेन उलयतले कित्याक कितें आमकां रिजन बाबा तुका तिकेट न दिली आमकां कितें तरी जेन्युइन रिजन कळपा जाय, ज्या खातीर आमकां दिवना. आनी फुडली आमची वाटचाल कितें आसतली आमचो मुख्यमंत्री सांगतलो कसो. सो सीएम उलयतकीर तुमी रितेशा वांगडा काम करतले, रितेशा वांगडा प्रचाराक भोंवतले? किना सीएम जेन्ना तुमचे कडेन उलयतले आमी भितरल्यान भायल्यान अशें कांय ना. जर आमी ठरयलें की आमी पक्षा बरोबर रावतले, आमी पक्षाच्या इंट्रस्टान काम करतले, जाल्यार तातूंत मागीर इफ एंड बट्स येवचे ना. आमीच उमेदवार अशें काम करतले. हेस्टी डिसिजन जावचें ना. हेस्टी म्हणजे काल हें घडलां, आतां आमी तातूंतल्यान आतां सावरपाचो प्रयत्न करता. सगळे जाण परत येवन मेळत आसा, वेगळे लोक वेगळी वेगळी आपल्याले सांगता. आमकांय थोडोसो टायम जाय आनी आमचें जें हें आसा सगळ्यांचें म्हणणें आसा की मुख्यमंत्र्या कडेन तूं पयलीं उलय आनी आमी मुख्यमंत्र्या कडेन उलयतकूच जें तें सांगता ताचे नंतर कितें सांगता तें हांव आमच्या कार्यकर्त्यांक सांगता आनी मागीरूच आमी कितें तें निर्णय घेतलो. सो केन्ना पर्यंत डिसिजन जावपाची शक्यता? डिसिजन कसलें आमी पार्टीचे कार्यकर्ते न्ही रे. सीएमान आमी पार्टीचे कार्यकर्ते. आयज भारतीय जनता पार्टीची जबाबदारी आमी काम करता. ना कार्यकर्त्यांची मागणी आसा की तूं इंडिपेंडंट उरचें म्हणून. सगळ्यांचो कितें ना कितें व्यू पॉयंट आसता. प्रत्येकाक दिसता तूं हें कर पूण एक कितें तरी आपण भुमिका मांडची पडटा आनी सगळे जाण वेगळे वेगळे सांगता. पूण योग्य तो जो निर्णय जाता तो सगळ्यांक बांदील आसा. आमी जो एक निर्णय घेतले ते सगळे जाण आमचे सपोर्टर आसा, आमचे कार्यकर्ते आसा, ते सगळे जाण मान्य करतले अशी म्हाका खात्री आसा. आनी जे मान्य जातले ते ठामपणे आमी त्या बरोबर रावतले. The voice for Goy.